म्हटल्यार हालींच्या तेंपाक पेपर वाचप बंद केला कारण सगळे बिकाऊ जाला। हांव फक्त एकट्याचो चॅनल पळयता तो किशोर गांवकाराचो, कारण तो पोटांतल्यान उलयता, पोटांतल्यान तळमळटा म्हणून म्हाका दिसता आनी कांय म्हाका पळोवपाचें ना। हांव सपने शेलेकाराचो व्हिडिओ पळयता कारण तो आपलो सगळो काम धंदो सोडून पोटांतल्यान अभ्यास करता आनी आमच्या मुखार खरी खरी गजाली म्हणटा। हांव इतलेच विनंती करता, हे सगळे जे पॉयंट्स आसा ते आमी मुखार काडुया, पूण आमी उलोवया। आमी उलयना म्हणून हेंचे फावना। आमी ज्या दीस उलयतले, आमी एकठांय जातले तेन्ना हेंची कापसतना आमच्या जमनीक, आमच्या न्हंयांक, आमच्या तळयांक हात लावपाची। इतलेंच म्हणटा, आतां तरी गोंयकारांनो जागे जायात रे, फुडल्या पिळगे खातीर तरी गोंय राखात रे। ते स्वाभिमानी गोंयकार जांकां फाटीचो कोणो आसा ते अख्ख्या गोंयांत केलेले 500 रुपयाची मिटींग न्ही, ही स्वाभिमानाची प्रत्येक गोंयकाराची मिटींग। त्या सगळ्यांक म्हजो मानाचो सलाम। आमकां प्रत्येकाक वाटे घातलेले, एक वाटो। म्हजो वाटो आशिल्लो आमची गोंयची तळी, आमच्यो न्हंयो वाटोवपा खातीर। तातूंत चार्टरान 7वो नंबर आसा, नो डेव्हलपमेंट शूड बी अलाउड ऑन नियर नॅचरल वॉटर बॉडीज, लेक्स, रिवर्स, फॉरेस्ट, हिल्स अँड सी शोर्स। हांगा डेव्हलपमेंट जावपाक जायना। सरकार तो मागीर खंयचो आसूं, आदलो सरकार आसूं किंवा आतांचो सरकार आसूं, हे आमच्या ह्या गजालीचे फक्त ट्रस्टी, ते मालक न्ही, तुम्ही दलाल न्ही। तुम्ही दलाली केल्या ती आता बंद करा। पयलीं जर केल्ली आसत आनी आतां तुम्ही फुडें सरता आसत, खबरदार गोंयकार उठल्या ते आमच्या फाटल्यान राखणदार उबो आसा। आनी आमी सांगिना, हे सांगता पब्लीक ट्रस्ट डॉक्ट्रीन, सुप्रीम कोर्टाचो रिकॉग्नायज केल्लो हो स्टेटमेंट आसा। खूब तेंपान कोण तरी उबो रावलो, ज्या दिसा सराचो व्हिडिओ पळयलो म्हाका मन भरून आयलें आनी दिसलें कोण तरी उबो रावला, तेज्या फाटल्यान उबो रावपाक जाय। हांव अशें म्हणटा, जेन्ना जेन्ना अधर्म घडटा तेन्ना तेन्ना संवसारान एक शक्ती जन्म घेता। ती केन्ना कृष्णाच्या रुपान, ती केन्ना जेजूच्या रुपान, केन्ना अल्लाच्या रुपान। तो मागीर मनीस आसता, केन्ना लोही आशिल्लो, आयज तो रिबेलो भाव आसा। सध्या आंदोलनाचो धूम धडाको सुरू आसा आनी तिनूय आंदोलन आमी जैतिवंत केल्या, अर्द्या वयर आंदोलन आमी जैतिवंत केल्या। आतांच आमचे हरमलचे लोक आयिल्ले, तळी, न्हंयो, दोंगर पावले दिल्लीकारांच्या घशान। कोणाची पर्वा ना, कसल्यो परवानग्यो ना, यांच्या बापायचो फात न्हू। ही आमची जमीन, आमच्यो न्हंयो, आमच्यो तळयो। पूण हे कोणाक लागून जाला? तांकां लागून? हांव अजिबात म्हणना हे आमकां लागून जाला, कारण आमी दोळे आसून कुड्डे, कान आसून भेड्डे। आमकां भंय दिसता, आमकां भंय दिसता। फेसबुकाचेर किशोर गांवकारान जर व्हिडिओ केलो जाल्यार लायक करपाक भंय दिसता, कारण IT सेल बसला पळोवपाक कोण कोण कमेंट करता, कोण कोण शेअर करता, तांकां मागीर फोन येता। आमकां फोन करपाची कापसतात ना, कारण आमच्या फाटीक कोणो आसा, स्वाभिमानाचो कोणो, गोंयकारपणाचो कोणो। आमची तिनूय आंदोलनां जवळ जवळ अर्द्या वयर जिखले आमी। आतां मुखार येवपाची आसा ते तरणाटे। खरें म्हटल्यार तेन्ना लोहिया आयिल्लो रेस्ट घेवपाक, रिबेलो बाब खरें म्हटल्यार रिटायर जाला रेस्ट घेवपाचो, पूण ताणें इनफ इज इनफ, सोसूंक जायना म्हणून उलो मारलो। आतां गरज आसा आमची तरणाट्यांची। हांव सगळ्या तरणाट्यांक ह्या माध्यमांतल्यान उलो मारता, आमी रील्स करता, आमी व्हिडिओज करता, पूण एक तरी व्हिडिओ रिबेलो बाबान उलो मारला ताजेर ह्या इन्फ्लुएन्सरा कडच्यान आयला काय? ना, कारण आमकां भंय दिसता, कारण आमकां एडवर्टीजमेंट दिता न्ही गव्हर्मेंट, ती बंद जाली जाल्यार। तुमकां लक्षांत दवरा, आयज आमकां एडवर्टीजमेंट मेळटले, पूण म्हाजे भुरगे 5 वर्साचे आसा, ते 21 वर्साचे जातकीर म्हाका विचारतले, जेन्ना गोंय जर आमचे हाती भायर पावले ते विचारतले, जेन्ना रिबेलो बाब उलो मारतलो तेन्ना तूं खंय आशिल्लो, आनी हांव जर ह्या मिटिंगेक येना आनी हांव आवाज करिना जाल्यार म्हाका धाडस जावचें ना। ते तुमकांय जावचें म्हणून हांव म्हणटा, उलया, आयज उलया, कारण आमकां स्वातंत्र्य सैनिकांनी स्वातंत्र्य मेळोवन दिलें। रिबेलो बाबा परत उठला आमकां मार्गदर्शन करपा खातीर। म्हाका याद जाता ते राखणदार म्हटलें की रामा काणकोणकारान एक उलो मारलेलो, म्हाका दिसता ह्याच हॉलांत तो जावपाचो आशिल्लो। मागीर ताका मार पडलो, बडयलो, परत रामा काणकोणकार परत नव्यान उबो जाला। म्हाका दिसता आमचे राखणदार आसा
खापरेश्वर आसा, बोडगिणीचो बोडगेश्वर आसा, आमचो कटमगाळ दादा आसा, भूतकाम आसा, ते राखणदार तुमच्या रुपान आमच्या मुखार आसा आनी ते आमकां वाट दाखयतले. स्वातंत्र्या खातीर जाणटेले उठले. आयज तांचे कडेन फेसबूक नाशिल्लो, इंस्टाग्राम नाशिल्लो, आमचे कडेन सगळे आसा. आमी उठोया. म्हाका 3 मिनटांची दिल्या जवळ जवळ सोंपले आसतली, कारण आमी रिबेलो बाबाक आयकुपाक रावता. तरणाट्यानो, ही गुडी आमच्या खात्यार आसा. आमी ती मुखार वचपाक जाय.